मोगळा सुम्या हो वेळ तुझ्या पवित्र हातांनी समर्पण दिता आमकांच तुझ्या पवित्र हातांनी समर्पण दिता आमी आसले जागे हे रेकॉर्डिंग गूगल मीट माध्यम तुझ्या हातान समर्पण दिता सुम्या तुजो हात आमचे वयर आसूंक पवित्रत्म्या आमची मोनां आमची काळजां आमची आशा आमचे अत्रेग आनी तुजी सतां जाणां जावंक आमचें समर्पण सोम्या तें तूं आशिर्वादीत कर आमकां आशिर्वादीत कर आमची स्टडी तूं आशिर्वादीत कर सोम्या आमकां तूं उगडापी कर तुजी सतां आनी तुज्यो चावयो ज्यो चावयो पयिल्ल्या त्या पवित्र सभेंत आसुल्ल्यो त्यो तांचे मुखांत्र त्यो कश्यो सभेच्या वाडावळेक सभा स्थापन जावंक तुजे थंय सबार आत्मे येवंक आनी प्रभाव पडोवंक तांच्या शहराचेर आनी शहरांचेर भोंवतणीच्या प्रदेशांचेर हर एक कडेन कशें ते वचोंक सकले सभा स्थापन करूंक सकले तुजी महिमा तुजी सकत पळोवंक सकले आनी त्या वरवीं तांचो त्या दिसाचो त्या काळाचो संवसार वैरपणा करूंक सकले त्यो सर चावयो आमकां परत तुज्या सभेक तुज्या विश्वासांक तुका समर्पण दितल्यांक तुका आशेतल्यांक तुजें काम जावंक मागतल्यांक तुजे लागीं ते सतां तूं शिकय आमचे थंय तूं काम कर सभेन तूं काम कर आमकां कोण कनेक्टेड जातात हर एकल्याचेर हर एक जो व्यक्ती भाव भयणी कोण पुरो आसात जीं सताक ताणेतात आनी चावयो आशेतात आनी सोम्या पवित्रत्म्या तुजें काम जावंक आशेतात ते सगळ्यांक एक आशिर्वादाचो सुटकेचो एक अध्ययन एक बायबल स्टडी ही जावं दी हें चॅनल जावं दी म्हणून आमी आशेता आनी समर्पण दिता मुकलो वेळ तुज्या हातांत हे अध्ययन आमी करता आसतना आमच्या सांगाता तुवें आसून आमकां चलोवंक उगडापण दिवंक आमी मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन. ओके आज साध्य जाल्यार हांव आशेतां हे चावयांचे ते सगळे दोनी आनी उरलेले दोनी भाग ते अकरेचे ते भाग ते मुग्दूंक हांव आशेतां आपोस्तलांच्या कृत्यांत दुसऱ्या खंयच्याय संगतीक वचोंक पूण जें कितें आमी शिकते आसा तें खरें कर देवा म्हणलें तें एक आमचें थंय एक मागणें आसूं दी समर्पण आसूं दी आनी तें आसतना मात्र एक वर्त्या रितीन सोम्याचें हें काम आमचे मदें जावचें तें आमी पळोवंक शकतल्या. ओके ही एक फकत एक आमकां आमच्या जाणवाय खातीर ही स्टडी न्ही बगार देवान एक काम करचे खातीर एक समर्पण एक आशा आमची जाय आनी तशें जावचे खातीर हें आमी करते आसा मागते आसा मागणें आमचें हें आयकत आसतना उतार आयकत आसतना पवित्रत्म्या कडेन सांगचें पवित्रत्म्या तुका आमी आशेता हें वर्स तुवें वर्तें काम करीचें धर्मदूतांची कृत्यां आमी म्हणटा धर्मदूतांच्या कृत्यांत आशिल्ल्यो चावयो आमी म्हणटा पूण ह्यो सक्कड तुजीं तीं कामां हें सक्कड तुजी ती शिकोवण तुवें करचें तें तुवें उपयोग करचें तें आनी तुज्यो सावयो त्यो तुवें दिल्ल्यो तांकां आमकांय तुवें दी जाय आमकां उपयोग करी जाय वर्ती एक ब्रेक थ्रू आमकां जाय आमच्या मिनिस्ट्रींत आमच्या पर्सनल जिवितांत सभेंत म्हणलें तें एक मागणें आनी आशा आमचें थंय आसूंक जाय सो लास्ट 2 भागांक आमी येता त्यो कीज जावन आसात आमी कीज म्हळ्यार चावयो त्यो कितें जावन आसात त्यो हांव कनेक्ट करता दोनी भाग एक्चुअली आमी वेता आसतना वो 5वो भाग आयज हो 5वो भाग जावन आसा आनी 6वो भाग ते दोनी भाग हांव कुटसून सांगता हांव वेता. सो पयलेच्या भागांत एजियन एरिया म्हणटना आमी ते आमी शिकच्या खातीर आमी करता आसतना एजियन एरिया म्हणून हांवें येदोळ म्हणसर तो भोवशा स्टडींत हांवें उपयोग करूं ना पूण तें स्वस्थ करच्या खातीर हांव कितें म्हूण सांगता तें म्हळ्यार सांत पावल ताच्या मिशन ताच्या मिसांव वावरांत तो कितें करता तें आदल्या फावटी आमी पळयलें चॅप्टर 16 वर्स 5 म्हणसर आमी पळयलें. ओके तें वर्स हांव परतून वाचता हांगासर अशें त्यो पवित्र सभा दिसान दीस भावार्थांत तीर जायत आनी संख्यान सडत आयल्यो. आदल्या स्टडींत आमी खंयसर रावल्ले म्हणलें तुमकां वडा सांगूंक पुरो
अंत्योकांत आनी ताच्या पयलें एशिया मायनर म्हणून आमी पळयलें. एशिया मायनर म्हणटा आसतना हांवें तें कोंकणीन ट्रान्सलेट करतना तें मिस्टेकान आसिया प्रांत्यांत म्हणून बरयलां. एक्चुली आसिया प्रांत न्ही तें एशिया मायनर म्हणटा आसतना ते दळा ते टर्की आनी गालातिया गेलेश गालात जागो ताच्या भोंवतणीचो प्रदेश एक्चुली त्या जाग्यार. सो हांवें उपरांत तें करेक्ट केलां. आसिया मायनर म्हणूनच गेला ताका कोंकणीन कशें म्हणचें म्हूण कळना आमकां. इट इज एशिया मायनर. सो आज कित्याक म्हळ्यार कित्याक हांवें तें करेक्शन आज परतून उल्लेख करता हांगा म्हळ्यार आज आमी पळयता एशिया प्रांत्याक तो येता म्हणटा आसतना सांपावलाक पवित्रत्व म्हणटा थंय वचोंक तुवें नाका. बिथिनियाक वचोंक ना पूण मासिदोनियाक तुमी वचा जाय म्हूण सांगून. ओके. सो देखून तर आसिया प्रांत्याक तो येदोळ प्रवेश घेवना. सो आसिया मायनर म्हळ्यार टर्की प्रदेशाक तो आदले फावटी त्या मिशन पयणार तो आसलो. देखून आज आमी पळयत आसतना आज आमी समजता कितें उपरांत ऑफकोर्स हे सगळें मेसिडोनिया तावन आरंभ जाल्ले हे आयचे मिसावाचे ते परिणांत आनी प्रदेश ते खंयचे प्रदेश म्हणून एक क्विक अंतू हांवें सांगचें जाल्यार कित्याक म्हळ्यार आमकां हर एक हें वाक्यान वाक्य हर एकांत पळोवंक आमकां जायना. आतां पयलें आमी पळयलां चावयो आमी स्वच्छ जावन आसात. देखून आज ते पळोवचें एजियन करावळ एजियन दर्या करावळ ती उतरून तांणी ते युरोपा पर्यंत तांणी वेचन जावन आसा ह्या 5व्या भागांत आनी उपरांतल्या भागांत ताणें रोमाक वेचन जावन आसा. ओके. सो दोनी आमी आज कंबायन करता. सो एजियन म्हळ्यार कितें डेफिनेशन तें आमकां समजोवच्या खातीर एजियन भाग म्हळ्यार मेडिटरेनियन दर्यो त्या विशयान आमी समजता की दाळे आमी मेडिटरेनियन म्हणून आमी समजता. आमी आयकता सी ऑफ गॅलिलियाचो दर्यो म्हणून आमी समजता. मेडिटरेनियन दर्यो म्हणून आमी समजता. तर ह्यो एजियन दर्यो म्हळ्यार कालें हांवें तें म्हणटा आसतना तें आमी समजोवच्या खातीर तें जावन आसा ते टर्की आनी ग्रीस देशांच्या मदेगांत आसचो तो दर्याचो मेडिटरेनियन दर्याचो तो भाग ताका एजियन दर्यो ह्या एजियन भाग म्हणून आमी म्हणटा. सो आयच्या त्या 5व्या भागांत ताणें ते एजियन त्या भागांतल्यान ताणें सुवार्ता व्हरून ताणें मुखार वेची जावन आसात आनी थंयसर कितें आमकां चावयो मेळटात त्यो आमी पळोवचें जावन आसा. ओके. सो ह्या भागांनी आमी पळोवचे जागे जावन आसात मॅसिडोनिया, फिलिप्पी, थेसलोनिका, बेरिया, एथेन्स ग्रीस आमी म्हळें ग्रीस आनी टर्कीच्या मदें एथेन्स, कोरिंथ आनी एफेसस. ओके. हे ते वचून तो युरोपाकी तो टच करता ह्या भागांत. हे सकड आमी पळयता. सो एक इंट्रोडक्शन दिवन हांव मुखार वता कित्याक म्हळ्यार ह्या जाग्यांचे वयर आमी चड ध्यान आमी दिना बगर तांकां मेळिल्ल्यो त्यो चावयो थंयसर कितें आनी आमकां मेळच्यो त्यो चावयो कितें त्यो आनी आमी आशे जंय जाल्ले आमी माग जंय जाल्ले आमच्या सभेनी दिसाचें जाल्लें विश्वासांच्या मोदेगां दिसाचें जाल्लें आमच्या मिसांव वावरांत आमी आशे जंय जाल्ले आनी सभा वाडोवंक कारण जावंक आमी कितें जाय की म्हणून देवा कडेन मागचें अत्रेकचें जावन आसा त्यो चावयो आमी पळोवच्यो जावन आसात. सो जागे खंयचे म्हणून हांवें ऑलरेडी सांगलें कित्याक पयलींच्या त्या अध्यायनांत त्या वेळाचेर एजियन म्हणलो शब्द हांवें भोवशा उपाय करूंक नासलो म्हूण चिंता हांव. सो देखून आज तें हांव सांगता ह्या 5व्या भागांत. सो 5व्या भाग आमचो 16व्या अध्यायांत हांव 16व्या अध्यायांत 6वें वचन तावन एक्चुली 19వ अध्याय 20वें वचन मुसर जावन आसा आनी 6वो भाग 19వ अध्याय 21वें वचन तावन 28వ अध्याय अखेर म्हणसर तो जावन आसा. पूण ते दोनी आमी क्लब सांगाता करता आनी आयची पयली चावी हांव सांगूंक आशेता कितें गी म्हळ्यार ते होली स्पिरीट डायरेक्टेड मिशनरी जर्नी एंड सेन्सिटिविटी टू द होली स्पिरीट्स वॉयस सेन्सिटिविटी टू हीज वॉयस. तर कितें ताचो अर्थ जावन आसा पवित्र आत्म्याच्या नियंत्रणांत मिसांव वावर करचो आनी ताच्या ताळ्याक सूक्ष्म कान आयकोनचे कान समजोवचे कान समजोवचे काळीज ताचो ताळो तो केदाळे ताचो तो मिस करनासतना ताचे सांगाता कनेक्ट जावन ताचे सांगाता राखून रावचें. ओके.
सो पवित्र आत्म्यान धाडिल्लें म्हणल्यार आमी जाणा 13 चॅप्टर 13 आमी पळयता थंयसर तें आरंभ जालें पावलाक आनी बार्नबासाक खंयच्याय एका सेवेक हांवें मिन्सलांगी त्या खातीर तुमी ताका प्रत्येक करा तांकां धाडा म्हूण सांगलें सर पवित्र आत्म्यान धाडटा आसतना पवित्र आत्म्याचेर राखून रावचें परत परत विचारूंक आसा की पवित्र आत्म्याचेर राखून आसा की खंडीत म्हणल्यार आमी हांगासर पळयता सांत पावलूस आमकां व्हड एक उदाहरण जावन आसा कितें पवित्र आत्म्याक सूक्ष्म तरेन पवित्र आत्म्याक ते कान ताचो ताळो आयकूंक केदाळे कनेक्टेड एक भोव लागशिल्ल्यान एक कनेक्ट जावन आसचें ताचे सांगात आत्मीयतेंत आसचें ताका घडसोन म्हणलें बरी दाविदान म्हणचे परी कीर्तन 63 म्हजो आत्मो तुका अंटोन तो पाटलाव करता म्हण सांगून त्या रितीन आमी पळयता तसलो एक ते एक एकवट पवित्र आत्म्या सांगाता आनी ताचो ताळो आयकूंक सादी जावचें कित्याक हांवें तशें म्हणचें म्हळ्यार हांगासर आमी पळयता सोव्या वचनांत हांव आमच्या अध्यायाच्या आयच्या त्या वचनांत आमी पळयता थंयसर पवित्र आत्म्यान धाडलेले जावन ते वेत आसतनाय ते पवित्र आत्म्याक ते दळा ते विसारतात जावयेत या राखून रावतात ते पवित्र आत्म्याक कनेक्टेड जावन चलता आसतना पवित्र आत्मा तांकां उलयता नियंत्रण दी मिसांव पॉयंट सगळे पवित्र आत्म्यान निर्धारीत करचें ताणें चलोवन व्हरचें तें जावन आसा सो कितें आमी हांगासर पळयता ह्या चावयेंत हांव सांगूंक आशेता हांगासर सांगूंक आशेता देर आर मल्टिपल कीज विदीन दीस की ही एक चावी म्हणटना ती व्हडली चावी मास्टर की म्हणून सांगेत आमी मास्टर की म्हणून एक आसता ओके हॉटेलांत तुमी रावोंक येता आसतना थोडे फावटी आमकां आयकूंक मेळटा मास्टर की म्हळ्यार उरिल्ल्या दुसऱ्या बागलांक विंगड चावयो आसात पूण त्यो चावयो एका दाळा भायर पडल्यार ही मास्टर की सगळीं ती उक्तें करूंक जावची जावन आसा सी मास्टर की कितें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें नियंत्रीत ते मिसांव पयन वावर आनी ताच्या ताळ्याक केदाळे आयकूंचे कान आनी हातूंत कितें आमी पळयता मल्टिपल कीज म्हळ्यार हांवें विंगड चावयो आसात आनी त्यो जावन आसात पयलें ओबिडियन्स टू द होली स्पिरीट पवित्र आत्म्याक एक विधेयपण आनी दुसरी चावी जावन आसा कितें एक वेटिंग ऑन द होली स्पिरीट तें हांगासर सांगलें तें ऑलरेडी पवित्र आत्म्याचेर केदाळे राखून रावचें उलय म्हजे कडेन म्हाका दाखोवन दी म्हण सांगून कान दिवचें आनी ओबिडियन्स आमी सांगलें हें आयकल्ल्या वरवीं ओबिडियन्स आनी एक चावी जावन आसा प्रेयर प्रेज एंड प्रिचींग 3 P आमी पळयता इंग्लिशान पळोवचें जाल्यार मागणें स्तुती आनी संदेश दिवचो सुवार्ता दिवची ती हें सकड हांव विवर्सिता क्विकली हांव विवर्सिता कित्याक साबार चावयो आमकां पळोवंक आसात आनी तें जावन आसा ओबिडियन्स टू द होली स्पिरीट पवित्र आत्मा कितें सांगता फस्ट सांगता आमकां 16व्या अध्यायांत 15 आमी पळोवचें जाल्यार ते बायसन वेता आसतना ते पयन करून वेता आसतना पवित्र आत्मा सांगता आळे थंय वचनाका आशियाक वचनाका एशिया प्रांत्याक वचनाका बिथिन्याक आमी वचोंक बिथिन्याकय वचनाका तितलें म्हणटा आसतना तांचे मदें ती चिंता जावंक पवित्र आत्म्यान आमकां धाडलां पवित्र आत्म्यान धाडटा आसतना आमी वेते आसा पूण हांगासर वचोंक नाका म्हणटा तितलें म्हणटा आसतना तांकां दर्शनांत एका मनशाक ते पळयतात आनी तो सांगता हांगासर तुमी येया आनी आमकां कुमोक करा म्हूण सांगचें ते मॅसिडोनियाच्या एका मनशान सांगचें तांकां कळटा आनी तांकां पवित्र आत्म्याचो उद्देश ते नियंत्रीत ताचें मिसांव कितें म्हणलें तांकां स्पश्ट कळटा आनी ते मॅसिडोनियाक ते बायसर वेतात सो ओबिडियन्स टू द होली स्पिरीट तो तक्षणच ते करतात आमी जाल्यार कितें करता आमी धाडिल्लें न्ही हांगासर करया म्हणून आमी खंडीत आमी करत्या आसल्या ओके आजकाल आमी समजून पवित्र आत्म्याचें एक व्हडलें काम आमकां जाय ह्या दिसांनी देव विशेश रितीन उलोवन आसा आमकां तें प्रकटन जाय पवित्र आत्म्याचें त्या व्यक्ती जावन तो एकलो एक आमचे सांगता उलोवंक कशें येता डायरेक्शन दिवंक आसता आमी ल्हान म्हणचे संगतेन सयत ताका उलोवंक साध्य आसा म्हणलें आमी समजूंक जाय तसल्या एका आत्मीयतेक देवान पवित्र आत्म्यान आमकां चलोवंक जाय ताच्या ह्या वर्सांत हें जावंक आमी चड आशेव्या ते कितें करतात ते मॅसिडोनियाक वचून म्हणटा फिलिपीक तांचें डायरेक्शन जाता थंयसर ते फिलिपीक पावतात फिलिपीक पावता आसतना
थंयसर त्या जाग्याचेर थंयसर सिनेगॉग फिलिपींत त्या जाग्याचेर नांत देखून ते कितें करतात पवित्र आत्मा डायरेक्ट करतात तांकां आनी ते दर्या तडीक वतात आनी दर्या तडीर कोण आसा थंयसर सबार जाणां देवत स्त्रियो सांगाता मेळिल्ले आसात दादले ऑफकोर्स आसात पूण तांच्या विशयान चड उल्लेख कित्याक केला म्हळ्यार थंयसर एक देवान नम्यारलेली देवान विंचलेली एक स्त्री आसा प्रॉमिनंट स्त्री आसा आनी तिचें नांव लिडिया देवाच्या आत्म्याक पाळो दिल्ले वरवीं देवाच्या आत्म्याच्या उल्याक चलोवणेक ते पाळो दिल्ले वरवीं कितें जाता ते वचून रायट जाग्याक वचून पावतात रायट स्त्रिये सरशीन वचून पावतात आनी तातूंत आमी वाचचें जाल्यार आमकां कळटा कितें देवान तिचें काळीज गॉड ओपन हर हार्ट कोणाक पावलाक आनी तिणें उक्ते केलो म्हणून आमी पळयता सो गॉड डायरेक्टेड देम टू मीट लिडिया थंय तावन ते कितें करता तेचें काळीज उक्तें करूंक देव फावो करता ते आमी वाचलें जाल्यार आमकां कळटा थंयसर वाचूंक आमकां चड वेळ थंयसर रावूंक ना हें आमचें मुखारसून वचोंक आसा ही स्टडी देखून थंयसर ते उपरांत कितें करता ती म्हणटा हांव तुमकां मेसवलां जाल्यार म्हजी साल तुमकां मेसवलां जाल्यार म्हजो भावार्थ नीज हांव सोम्याचो मोग करता म्हणून तुमकां कळलां जाल्यार खचीत जालां जाल्यार तुमी म्हज्या घरांत येवन थंयसर रावूंक जाय आनी थंय हांव तुमचें मिसांव वावर करूंक जाय देवान कितें केलें ताचें काळीज उक्तें केलें घर उक्तें केलें सो पवित्र आत्म्याचेर डिपेंडंट जाता आसतना हें सकड आपापीस जाता पवित्र आत्मा करता आमकां मिनत करूंक आसा पूण ती मिनती सुलाभ जावचे बरी दादोसकायेची जावचे बरी सो दुसऱ्यांच्या फेलोशिपांत दुसऱ्यांच्या आशिर्वादांत दुसऱ्यांच्या मोगांत दुसऱ्यांच्या सहकारांत ती मुखार वचोंक सादी जाता देखून आमी तशें जावचे खातीर मागोंक जाय ओके ते मुखार सुनू ते वेतात आनी वेटिंग ऑन द लॉर्ड एंड हियरींग ही विथ सेन्सिटिविटी ताच्या ताळ्याक आनी उपरांत आमी पळयता ती मुखार वेतात कितें जाता मुखार येता आसतना थंयसर एक चेडूं स्पिरीट ऑफ डिविनेशन आसलें चेडूं तांच्या फाटल्यान येता आनी सांगता हे देवाचे मनीस कोणी देवाचे मनीस म्हणून सांगता आसतना रेकग्नायज जालें ताचे वरवीं आमकां फायदो आसा म्हणून चिंते आसलें पूण पावलू तसो न्ही पावलू त्या ताळ्याच्या किसड मनशाच्या ताळ्याच्या किसड मनशाच्या होगळीकेच्या किसड ह्या स्थानमान मेळटा म्हणून चिंतच्या किसड ताणें चिंतेचें ह्या वरवीं म्हाका एक कितें लोक मानूंक जाता लोक म्हाका चड आयकूंक साध्य आसा म्हणून पूण एक्चुअली थंय तशें जायनातलें सगळ्यांक तें कितें वडटालें ताचे सरशीन वडटालें तें लोकांक गमन ताचे सरशीन वचोंक चेडवा सरशीन वचोंक ताचें तें गिफ्ट आसा तें सांगता म्हूण सांगून ओके सेक्शन ताका कळटा ताचो सोर्स तें खंय तावन म्हणलें पवित्र आत्म्याक कनेक्टेड जावन आसल्यान पवित्र आत्म्याक असलें एक आत्मीयतेंत आसल्यान तो तक्षण कितें समजता हें हांवें रावय जाय म्हूण सांगून देवाच्या आत्म्यान भरलेलो जावन तो गुंवता आनी त्या आत्म्याक त्या दुश्ट आत्म्याक तो बांदता आनी ताचे तावन चेडवा तावन तो काडून उडयता आनी उपरांतलें आमकां सगळ्यांक कळीत आसा सगळो तो प्रांत ताचे विरोध तो जाता आनी कितें जाता तांकां ते व्हरून जैलाक घालचे बरी ते मॅजिस्ट्रेट येतात आनी ताका जैलाक घालचें आमी पळयता थंयसर ताका तांकां सांखळींनी बांदचें कोणाक फिलिपीच्या त्या पावलाक आनी सिलासाक दोगांयकी तांकां रोदांनी मारतात तांची पाट फुट्टा म्हणून आमी पळयता गाय थंयसर जातात आनी उपरांत तांचे हात पांय बांदून तांकां ते सांखळींनी दवरतात पाऱ्यांगारांच्या मोदेगात तांकां न्हिदोवंक जायना आनी त्या वेळाचेर तांणी ते क्वेश्चन करनात दे वर सो कनेक्टेड टू द होली स्पिरीट देवाच्या आत्म्याक ते कनेक्टेड आसले एक सवाल आमी विचारयात हांगासर उज्जीवन जावचें रिवायवल म्हणून आमी म्हणयात थंयसर तें जाता खंय असल्या एका परिस्थितीच्या मोदेगात देवाच्या आत्म्याचें एक विशेष काम जाता वॉट वॉज द कॉज बिकॉज दे वर सो कनेक्टेड टू द होली स्पिरीट ताच्या ताळ्याक ते इतले एक कनेक्ट जावन आसले आमी पळयता कितें करतात ते बेजारायन नात ते खंती दुकान नात ते रोडोन नात बदलाक तांकां न्हिदोवंक जायनातले त्या वेळाचेर ते कितें करतात ते मागणें करूंक सुरू करतात स्तुती करूंक सुरू करतात एक सवाल म्हज्या मतींत आज हांव स्टडी करता आसतना जावयेत गाय ह्या पावलाक ह्या सिलासाक तांकां दोगांक तांकां कितें जावचें आसा म्हूण पयलींत कळीत आसलें गाय ह्या
फकत तांकां बगलें देवान आमकां चलो नडल्लें ते ऑपोजिशन आसल्यारय आडकळी आसल्यारय देव एक वाट करता या ताच्या महिमेक उपयोग करता आमकां ताणें धाडला म्हणल्यार त्या खातीर ते मागणी करी लागले स्तुती करी लागले की आमकां खंयसरी कितेंच कळीत करूंक ना पूण कितें आमी पळयता दॅट ट्रिगर्ड द रिवायवल दॅट ट्रिगर्ड ए अर्थक्वेक दॅट ट्रिगर्ड द प्रिजन डोर्स टू ओपन तांणी तशें करता आसतना कितें जालें एकच फारा भुंयकाम थंयसर जाली ते सांखळ्यो तुटून पडल्यो बागलां उक्तीं जालीं देवाक आमी सोदता आसतना देवाक महिमा दिता आसतना देवाच्या आत्म्याक कनेक्ट जावन आसता आसतना सो ही आनी एक चावी कितें आमी पळयता थंयसर मागणें स्तुती आराधन तें करता आसतना तें वातावरण तें बदललें थंयसर देवाचें प्रेजन्स अशें तें देवलें थंय भुंयकाप जाली आमच्या आराधनाच्या मोदेगात आमच्या परिस्थितीच्या मोदेगात देवाच्या सक्तेक येशें एक आमी करूंक शकता जाल्यार पळयता आत्म्याक सो कनेक्टेड आनी ताच्या कुशेंत रावून हें सक्कड आमी करता जाल्यार तशें जावंक साध्य आसा पूण आमी मस्तपटी कितें जाता आमचें मस्तपटी म्हळ्यार 99.9% आमचें कितें जाता गे म्हळ्यार आमकां आडकळी येता आसतना समस्या येता आसतना आमचे विरोध उठता आसतना आमचे दोळे सोम्यतान ते उठतात स्तुतेतान उठतात आराधनेतान उठतात बावडतान उठतात आमी आयकल्ले संदेश पुरो विसरतात आमी मागल्ले मागणे हर एक विसरता आमकां पवित्र आत्म्यान थंयसर धाडलें म्हणलें सक्कड विसरता आनी तें तो करूंक शकता व्हरतो देव थंयसर आसा आमचें सांगाता आमकां धाडिल्लो तें आमकां हर एक विसरता आनी आमचे दोळे दुसरे कडेन ते वेतात खंय समस्यांचेर वतात आमकां कारण जाता दुबावूंक हें सक्कड जाता पूण थंयसर तांणी ते कितें विसरलें विसरूंक जाय आसलें विसरलें आनी सोम्याचेर तांची दिश्ट हाल्ली ना स्तुतेतावन ते पयस सरले नात पवित्र आत्म्यातावन ते पयस सरले नात दे रिमेन्ड connected to the Holy Spirit and began to praise him ते स्तुती करूंक लागले आराधन करूंक लागले आनी थंयसर ते देवान अजाप करता आसतना थंयसर ते रावले थंयसर धांवन ते वचोवनात थंयसर ते रावले जेलर कितें करी लागलो आपणाक ते जाणा आमकां कळीत आसा आमी स्टडी करतना आमी पळयलां जर ते पार करूंक कोण आसले ते पारो करूंक सकनात आनी ते धांवतीत जाल्यार थंय तांतले ते बंद आसले धांवतीत जाल्यार ते जाणा तांकां शिक्षा जाताली तांचो जीव काडटाले देखून तांणी जीव काडटा पयलीं आपुणूच जीव काडटा म्हणटा तो ती सुरी काडून घेता आनी आपणाक जीव अशें मारूंक तो रावता आसतना देव पावलाक उलोवंक करता आनी सांगता तूं अशें करिनाका आमी असो कडांगा सावन भियेनाका तूं म्हूण सांगता आनी थंयसर रिवायवल जाल्लें आमी पळयता सुवार्ता ताका मेळचे बरी जाल्ली पळयता आमी आनी तो आनी ताचें घराणें सगळें सोम्यात येवचें आमी पळयता फिलिपीची ती सभा स्थापन जावचें आमी पळयता लिडियाच्या घरा थंयसर सभा स्थापन जावचें आमी पळयता हांव पाती येता तें इट वॉज ए हावस चर्च थंयसर आरंभ जाली फिलिपियन जेलर आनी ताचे कुटामी त्या सभेचे पयले सांदे जावन आसले आनी सबार दुसरे सांदे आसले आमी त्या सांपावलाच्या पत्रांनी आमी पळोवचें जाल्यार आमकां कळटा आनी थंयसर हांव वचोंक हांव आशेना ह्या वेळाचेर कित्याक म्हळ्यार ती आमची स्टडी न्ही आमची स्टडी जावन आसा हे फस्ट पॉयंट ही मल्टिपल ऑर मास्टर की विथ मल्टिपल अदर कीज ती चावी आमी पळयता अशें जाल्लें उर्मी थंयसर वर्ते एक उज्जीवन आमी जाल्लें पळयता आमी सुवार्ता दिता आसतना आजकाल आमी कितें पळयता आमकां ती जाणवाय करी जाय बी वायज म्हूण सांगचें जागृत कर तूं बेश्टें हें करनाका म्हूण सांगून पूण आमी सोम्या कडेन विचारूंक जाय आमी सोम्या कडेन मस्तपटी विचारूंक फेल जाता आमी इन्क्लुडींग आमी कोणाक आमी बुधबार सांगता की ते जावं दी या सुवार्ता दितली जावं दी सोम्या देखून आज आमी ताका सांगया सोम्या आमकां तूं चलय तुजो ताळो आयकोंक आमकां साध्य कर तुजो ताळो आमी आयकूंक जाल्यार तूं वाटो उक्ते करताय दांपूंक जायनातलें बरी तूं करताय म्हणलें तें भावार्थ आमचे थंय आसूं दी तर कितें आमी पळयता ही पयली ती मास्टर की आनी मास्टर चावी व्हडली चावी आनी ताचे सांगाता दुसऱ्यो चावी आसल्यो आमी पळयता सर दुसऱ्या चावी आमी पळोवचें जाल्यार इट इज द evangelism in synagogues and at the marketplace in the marketplace आमी पळयता ह्या चाव्या विशयान आमी पळयलां पूण हांगासर पळोवचें जाल्यार अपोस्तलांच्या कृत्यान 17व्या अध्यायांत 1 ते 4 आमी पळयत 10 ते 12 आमी पळयत 16 ते 17 आमी पळयत
22 ತಾವನ್ 34 ಮುರಿಯಂತ ಅಮ್ಮಿ ಪೊಳೆವೇತು 18 ಅಂತೂ 1 to 4 ಅಮ್ಮಿ ಪೊಳೆವೇತು 7 ತಾವನ್ 8 पळवेत 19 आम्ही पळवेत ओके हे कितें आमी पळोवचें चंगी म्हळ्यार सदावत सगळे जागे ओके उल्लेख करता ते थेसलोनिका विशांत हांगासर उल्लेख केला बेरिया विशांत उल्लेख केला एथेन्सांत उल्लेख केला कोरिंतांत उल्लेख केला एफेजांत उल्लेख केला 5 जागे हांवें आत्तां सांगिल्ले ते स्क्रिप्चर्स चॅप्टर 17 1 to 4 नोट्स काडलेल्यांक कोणाक जाय जाल्यार ह्या परतान उपरांत आयकवेत 10 तावन 12 16व्या अध्यायान 16 तावन 17 22 तावन 34 18व्या अध्यायांत 1 तावन 4 7 तावन 8 19व अध्याय 8 हांतू हांगा पळयल्यार आमी पळयता तांची ती स्ट्रॅटजी ओके ती स्ट्रॅटजी कितें तर आमी हातूं शिकोवंक जाय हांगा ह्या विशयान हांव मस्तपटी पयलें आमी पळयलां ओके तो एक पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट खंयचें कनेक्शन जावचें द प्लेस ऑफ मॅक्झिमम कनेक्ट म्हणयात इंग्लिशान चड अर्था बरीत जावचे खातीर मॅक्झिमम कनेक्ट खंयच्या लोकांक हांवें कशें कनेक्ट जावयात लोकांक हांवें कशें सुवार्ता दिवंक साध्य आसा आनी खंयसर म्हाका चड जण आयकूंक शकतात ते म्हाका मेळोवंक साध्य जाता जाल्यार म्हळ्यार आयच्या बदललेल्या परिस्थितींत त्या वेळार तांकां तशें आसलें पूण आयच्या बदललेल्या परिस्थितींत हांवें सोम्याच्या जाणवायेन ऑफकोर्स पूण ताच्या की चड आमकां देवान दिल्ल्या जाणवाया प्रमाणे ऑफकोर्स पूण ताच्या की चड सोम्याच्या जाणवाया प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक प्रमाणे पवित्र आत्मा कितेंय सांगत जाल्यार ताका कोणी आड रावंक साध्य जायना तो कितेंय पाड म्हणून दिसत जाल्यार एक पाड आमकां जाता या समस्या जाता आमकां आमी समस्यांत वळख जाता या कितेंय म्हण आसल्यार तावन तो एक वाट ताच्या राजाच्या विस्तरणा खातीर सभेच्या वाडावळे खातीर आत्मे बचाव जावचे खातीर देवाक महिमा जावचे खातीर ताचे सकत परगट जावचे खातीर तो एक वाट करता आनी तें आमी विसरूंक जाय सोम्या म्हजें मॅक्झिमम कनेक्ट म्हजें तुज्या आत्म्याक तुज्या राजा खातीर खंयच्या रितीन हांव म्हाका हें पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट म्हजें खंयचें तें म्हणून आमी विचारूंक जाल्यार तांकां सिनागॉग जावन आसलें म्हजें खंयचें तें म्हज्या बिजनसाचो जागो गी या म्हजो मार्केट प्लेस त्या खंयच्या जाग्याचेर म्हूण सांगून मार्केट प्लेस म्हणलो शब्द हांगासर आमी सांगलें ते सिनेगॉग एक जावन आसलें पूण मार्केट प्लेस ह्या स्क्रिप्चर्स दिल्ले हांवें तातूंत मार्केट प्लेसाचे आसात इन्क्लुडींग ते एथेन्सांत आमी पळयता ते गोवन आसतना थंयसर ताका एक जागो दिसचो खंयचे त्या जाग्यार थंयसर सर देवांक संवसारांतल्या सर देवांक म्हणले बरी तांणी एक मुर्ती करची आसली आनी ताका आराधन करचें आसलें म्हणलें आमी समजता थंयसर ते एक उक्त्या मोनाचें म्हणलें बरी म्हळ्यार तांची पातयेचें मात्र न्ही संवसारांत आसल्या हर एकल्याची एक मुर्ती थंय करताले आनी कोणी सुकोन गेला वय जाल्यार ताचे खातीर म्हणून सांगून तांणी टू द अननोन गॉड म्हणून सांगून सयत तांणी केल्लें आनी तेंच त्या मार्केट जाग्याचेर त्या पब्लीक जाग्याचेर ओके सिनेगॉग न्ही बगार त्या सांतेबरी ह्या सगळ्यांक ओपन पब्लीक जागो आसले कडेन थंयसर आसले तसलेय ताणें उपयोग केल्ले आमी पळयता शिकपाचो जागो जावयात या फ्रेंड्स कोणी पयलेंचे तसले जावयात एलामनाय म्हणटा आमी शिकल्ले सांगाता मेळचे जावयात या हेर खंयच्याय रितीनी तसले जागे आसले ते ताणें उपयोग केले आमकां ते उपयोग करूंक जावयात जावं गुर्तुना म्हाका आय एम जस्ट थिंकींग हें सांगता आसतना काजारां जाता आसतना फंक्शनां जाता आसतना या खंयच्याय एक तसलो एक अवकाश मेळ्ळ्यार आमी तो अवकाश घेतावंगी पयले आमी घेताले पूण आतां आमी घेतावंगी साध्य आसले ते दाडा ह्या साध्य करतावंगी अवकाश रचतावंगी आमी पावलान कितें केलें ताणें अवकाश रचले ताणें अवकाश घेतले आनी अवकाश नातले कडेन अवकाश ताणें आसा केले आमी करतावंगी हांव करतांगी आमी करतावंगी तशें करूं जाल्यार देवाचो आत्म्याक प्रेरीत जावन आमी करताव जाल्यार त्या दाडा वर्ती संगती थंयसर घडच्यो आमी पळयतले ओके सो हें 17व्या अध्यायांत प्रत्येक तरान आमी पळयता थंयसर कितें एथेन्सांत ग्रीस थंयसर एथेन्स शहरांत कितें जाल्लें तें आमी थंयसर पळयता सो ही जावन आसा दुसरी की तिसरी की
So strong ministry partnerships and room for diverse gifts to operate. Okay, एक पार्टनरशिप मिनिस्ट्री म्हणटा आसतना आमी एक उडास दवरी जाय कितें एका जाग्याचेर ते वेता आसतना आमी पळयता ते सुवार्ता व्हरना आसतना केदाळे तांचे कडेन कितें आसलें पार्टनर ते एक सांगता ते चलताले. ओके, जेजून आपल्या शिसांक आपोस्तलांक धाडटा आसतना ताणें कितें म्हळें गो 2 by 2 म्हूण ताणें सांगलें. थोडे फावटी दोग सांगता वसा एकलो न्ही म्हूण सांगून आमी थोड्या फावटी चिंता मिनिस्ट्री म्हणटा आसतना ती थोड्याच लोकांची ते एकले जावं दीत या दोगां जावं दीत तांणी मात करी जाय नेमक केल्ले म्हणून आमी थोड्या फावटी चिंता. मिनिस्ट्री इज नेवर वन मॅन मिनिस्ट्री. एका मनशाक ती खंडीत न्ही ती जावन आसा. इट इज ए पार्टनरशीप आमी समज जाय. तांणी ते वेता आसतना थंयसर पावल आनी बार्नबास पयलें देवान कितें म्हळें फस्ट जेजून कितें म्हळें पवित्र आत्म्यान कितें म्हळें फस्ट सेपरेट अनटू मी पॉल एंड बार्नबास पावलाक आनी बार्नबासाक म्हूण सांगलें. उपरांत आमी पळयता तांचे मदें ते एक तूट या तांचे मदें मिसअंडरस्टँडींग येता आसतना सूख समजणी तांचे मदें येता आसतना ते विंगड जाता आसतनाय आमी पळयता कोणाक घेतात बार्नबास जॉन मार्काक सांगता घेता ताच्या काजनाक आनी पावल सिलासाक घेवन येता. ओके, हांगासर जाल्ले संगती आमी पळयता. उपरांत तिमोथीक ते घेतात. मागीर आनी उपरांत चॅप्टर 19 आमी पळयता आपोलोसा विशयांत आमी आयकता. आपोलोसाक हाडटात. आपोलोसाक कितें उपयोग जातात. आक्विला आनी प्रिसिल्ला विशयांत आमी आयकता. एफेजांत कशें पावल तांकां उपयोग करता तिमोथीक कशें उपयोग करता. उपरांत तशेंच ते कंटिन्यू जाते आसता. ओके, कंटिन्यू जाते आसचें आमी पळयता. आपोलोसाक ते सोडून घालनात न्ही तांचे मदें कॉम्पिटिशन ना बगार ते डायवर्सिटी ऑफ गिफ्ट्स ते पातयतात. म्हाका देवान असल्या सेवेक दिला देखून म्हजे सांगता आनी एकलो आसा ताका आनी एक सेवा दिल्या ती सांगता घालता आसतना देवा खातीर ती महिमा जाता म्हणून आमी पळयता. सो इफ वी वॉन्ट द आमी जर आमी आशेता ह्या मनशान तें करी जाय. इफ वी वॉन्ट वन लीडर ऑर पास्टरान जर एक करी जाय या एका लिडरान पुरा करी जाय म्हणून आमी चिंता जाल्यार इफ वी एक्सपेक्ट वन लिडर टू डू एवरीथींग देन नथींग वील बी डन प्रॉपरली ऑर परफेक्टली. एकल्याक करचे तितली शाती सक्कड करचे तितली साती देवान कोणायक दिवंक ना ती. ओके, आमकां सगळ्यांक गत आसा आनी आमी ह्या दिसांनी आमी समजते आसा देव आमचे कडेन चड उलयता आसा. आमकां देवान कितें केलां एक कुटाम केलां. कुटुंबांत ऑर एक कूड आमी कुडीच्या विशयांत आमी शिकल्या. परच्या आयतारा दिसी देव आमचे कडेन उलयलो. ओके, सो वेर इज युअर ब्रदर म्हूण सांगता आसतना खंय आसा तुज्या कुटुंबा विशयांत तुजी पतीन खंय आसा तुजो भाव खंय आसा तुजी बहीण खंय आसा ती मिनिस्ट्रींत खंय आसात ती सेवा करच्यांत खंय आसात भावार्थांत खंय आसात मोग करच्यांत खंय आसात देवाच्या घराच्या उर्बेंत खंय आसात त्या रेसांत धांवच्या रेसांत त्या क्लाउड ऑफ पीपल विटनेसेस तांच्या त्या एका ते एक धांवक आसा धांव म्हणून सांगता सा पावल हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अध्यायान तातूंत त्या रेसांत खंयसर आसा तुजो भाव खंयसर आसा तुजी भयण. आमी एकामेकाक धांवंक उत्तेजन करता गी या धांवंक मजत करता गी या आमी धांवता गी सगळ्यां सांगता मेळटा गी. नेहमायन सांगले बरी ताणें सांगता आसतना सक्कड उरले सक्कड सांगता लेट अस रायज अप एंड बिल्ड. आमी सांगता मेळोन तें बांदया म्हणून आमी म्हणूंक साध्य आसा गी या आमी हर एकली आमी ही म्हजी सेवा न्ही हांव कितें हांव हें दिता हांव मिटिंगाक येता आयतारा दीस येता हांव काणीक घालता हांव पयशे दिता पूण कितें सांगता देवाचें उतार एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतूय आमी वाचता. देवान थोड्या लिडर्सांक थंयसर दवरल्यात विंगड लिडर्स सांगता तांकां दवरल्यात टू equip the saints for the work of the ministry करच्या खातीर तांकां एक्विप करूंक तांकां तरबेत करूंक तांकां तयार करूंक आनी तें करून जाल्ले तक्षणां
एफएस घरांक 4थ्या अध्यायांत 11व्या वचनांत आमी पळयता 11:12 आनी थंयसर उपरांत आमकां कळटा कितें 16व्या वचनांत आमी द होल बॉडी ती सगळी कूड हर एका सांद्यान आपापलें काम करता आसतना हर एकल्यान तें करता आसतना ती वाडत आनी सडत वता आनी जेजूच्या त्या एका सारक्यांत त्या प्रबुद्धपणांत मॅच्युरिटींत वाडावळींत त्या गात्राक त्या सारक्याक ती येता म्हणून थंयसर आमी म्हणटा. तर हांगासर कितें आमी पळयता एकल्याची सेवा न्ही ती बगार हर एकल्याची. सो परत स्क्रिप्चर्स ते हांगासर आमी पळोवचें जाल्यार Acts chapter 18 1 to 11 24 to 28 आमी थंयसर त्या विशयांत आमी पळोवया. ताचे उपरांत आपोलोसा विशयान पळोवचें जाल्यार Acts chapter 19 verse 27 पळयत आनी ह्या आत्तां सांगिल्ले स्क्रिप्चर्स Ephesians chapter 4:16 Ephesians chapter 4:11 1 Corinthians 12 to 27 कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत 12 तावन 27वें वचन पर्यंत हें सकट आमी पळयत आसतना आमकां ह्या चावयेचें इम्पॉर्टन्स आमकां कळटा. सो 3 चावयो जाल्यो. खंयच्यो चावयो त्यो 3? पयली जावन आसा पवित्र आत्म्याची ती मास्टर की मल्टिपल तातूंत दुसऱ्यो चावयो आमी पळयता पवित्र आत्म्याक विधेय जावचें ताच्या ताळ्याक सूक्ष्म आसचें आयकोवचें तसलें काळीज ताचेर राखून रावचें काळीज आनी मागण्यांत रावचें स्तुती करचें आनी संदेश तो मेळिल्लो अवकाश सोडनासतना त्याच वेळाचेर संदेश दिवचे ती मल्टिपल मास्टर की. आनी उपरांत आमी पळयता तें आमचे पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट एवांजलिजम एट द सिनेगॉग्स एंड मार्केट प्लेस आमचे खंयचे आमकां सिनेगॉग न्ही आमचे जागे खंयचे आसात आमकां आमचे प्रभाव घालचे जागे खंय आसात आमी सड्ड प्रभाव घालचे जागे खंय आसात थंयसर करचें जावन आसा. आनी उपरांत तिसरी चावी आमी पळयली ती एक पार्टनरशीप कवनंट रिलेशनशीप सांगाता मेळोन एकल्याक सोडचें न्ही या एकल्याचेर दूर घालचें न्ही एकल्याक म्हणचें न्ही तुजी जबाबदारी ताची जबाबदारी सभा वाडना ताचे वरवीं तो कारण तशें म्हणच्या बदलाक आमी सक्कड सभा वाडोवंक कारण जावया म्हूण सांगून आनी ताकाय कारण करया वाडोवंक कारण करया आनी आमी वाडोवंक कारण जावया म्हणून आमी समर्पण दिता आसतना थंयसर देवाचें वर्तें काम जाता. सर्व देण्यांक थंयसर जागो आसता आसतना आनी ते दळा सोम्याचें काम जाता. ओके. सो चवथें जावन आसा अनयुजुअल मिरेकल्स बाय द हँड्स ऑफ पॉलूस एक चावी म्हणलें आमी जाणा आसा. वोट एक चावी ताचे मारिफात कितें जालें म्हणून आमी पळयता. आनी 19व्या अध्यायांत 11 तावन 20 आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आमकां ह्या संगती विशयान चड आमकां वाचूंक मेळटा. प्रत्येक जावन 19 11 तावन 22 आमी पळोवचें जाल्यार सॉरी 11 आनी 12 आमी पळोवचें जाल्यार आमकां अशें वाचूंक मेळटा. देवान पावला मुखांतर विशेष तरांची असर्यां करयलीं की ताच्या आंगाक आपडिल्ले लेस आनी तुवाले व्हरून पिडेस्तांक लायत आसतांची पिडा गूण जातली आनी हेरांचे अशुद्ध आत्मे तांचे तावन भायर सरतले. ओके. तें आमी पळयता. आनी उपरांत थंयसर कितें जाता पावलान उसारच्या त्या नांवान आमी उसारता फर्मायता म्हूण सांगून शेवाचे पोतू आनी हेर सबार जाण त्या नांवान देवसारांक धांवडावंक प्रयत्न करचें आनी ताचे उपरांत कितें जाल्लें आमकां उडासांत हाडयेत. पूण कितें सांगता थंयसर देवाची भिरांत 19 17 18 आमी वाचचें जाल्यार आमकां थंयसर कळटा. एफेसांतल्या सोमेश्रू गांवांक आनी हेरांक ही संगत कळत जातास ते सर भिरांतेन भरले आनी जेजूच्या नांवाक चड आनी चड मान दिवंक लागले. सतमंतेल्या मदले सबार जण मुखार आयले आनी आपली आदली कर्तुवां उक्ती उसारून सांगूंक लागले. ओके. हे पुरो जाता आसतना 20व्या वचनांत आमी पळयता हे परी सोम्याचें उतार व्हड समर्थेन प्रसारत आनी बोळ जायत आयलें आनी थंयसर तो 5वो
भाग अखेर जावन सो आमी पळयता वो थंयसर अजापां जावची आनी देवाचें व्हड एक काम जावचें त्या मुखांत्र आमी पळयता आनी ह्या चॅप्टरांतली 11ची चावी आनी एक चावी हांव पळोवंक आशेता आनी ती जावन आसा networking in strategic cities for discipleship and discipleship म्हणून आमी पळयता ओके सो कितें ह्या चावये विशयांत कितें आमी जाणा जावंक आसा कितें म्हळ्यार आमी पळयता आपोस्तोल ते सुवार्ता व्हरना आसतना तांची एक स्ट्रॅटजी आसली पावलाची प्रत्येक तरान पावलाची कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता पावलान ते स्ट्रॅटजी परत उपयोग करचे आमी पळयता तेच्या मिसांव पळयनात हेरांनी केल्यात पूण पावलान तो घाल्लो तो प्रभाव आनी ताचे मुखांत्र जाल्लें तें काम दुसऱ्या कोणाय आपोस्तला मुखांत्र जावं नासलें देखून ताणें हेरांनी केलें ते तसलीच स्ट्रॅटजी पूण पावला मुखांत्र ही चड जाल्ली आमी पळयता आनी एक उदाहरण हांव आखरेक दिता हांव एफेसाचें सो हांगासर आमी पळोवचें जाल्यार चॅप्टर 19 1 तावन 20 पर्यंत आमी पळोवचें जाल्यार हें सकड आमकां वाचूंक मेळटा ओके सो सांपावलो वेता आसतना खंयच्या जाग्यांक तो गेल्लो आमी पळयता आनी कोरिंतान ताणें सभा स्थापन केल्ली आमी पळयता कोरिंतान ताणें सभा मजबूत केल्ली स्थापन केल्ली विस्तारोंक कारण जाल्लो एफेजान ती तशेंच केल्लें आमी पळयता हें सकड ताचें जावन जाल्लें अंत्योकाची सेम दे आर फॉलोईंग द सेम प्रिंसिपल तें कितें म्हळ्यार तांणी एका प्रमुख शहरांत तांणी एक सभा स्थापन करची सभा थंयसर वचून रावचें थंयसर एक सभा स्थापन करची एक बळिश्ट सभा एक प्रभाव घालचे तसली सभा धाडची सभा डिसायपल्स कर थंय चड वेळ तांणी रावचें जावन आसा आनी थंय तावन दुसऱ्यांक तांणी धाडचें जावन आसा भोंवतणीच्या प्रदेशांक पुरा तांणी धाडचें जावन आसा आनी एक एग्जाम्पल जावन हांव सांगूंक आशेता एफेजाचें आनी एफेजाचें म्हजे कडेन हांगासर एक डायग्राम आसा तें तुमकां दाखोवंक हांव शकना कित्याक झुमाचेर आसलें जाल्यार आमकां शेअर करून दाखोवंक जाता आसलें जाल्यार तें एक पिक्चर ग्रुपान घालून धाडटा आनी एफेजांत तें आसतना ताचे भोंवतणीचे सर प्रदेश आमी हाका ह्या डायग्रामाक पाठिंबो जावन आमी दुसऱ्या सकड स्क्रिप्चर्सांक एपिस्टलांक वेता रेवलेशनाक वेता सो एफेजाच्या भोंवती खंयच्यो पुरा सभा आसल्यो एफेज मेन सभा ती एफेजाची सभा एफेज घरांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी पळयता एक बळिश्ट मजबूत सभा ते एक परिपक्व सभा म्हणले बरी आनी तसल्या सभेच्या भोंवतणी आसल्ल्या सभा आमी पळयता फिलेडेल्फिया आसली सार्दीस आसली तायटीरा आसली पर्गमम आसली ट्रोवास आमी आराम करतनाच आमकां कळटा 16व्या अध्यायांत थंयसर आमी पळयता थंयसर आसली ते हे पुरा सांगा ताच्यो कोलोसे लावोदिशिया आमी ताचे विशयांत वाचता देन स्मर्ना रेवलेशनाक आमी वता आसतना मिलेत म्हणून आमी पळयता तो जागो हे सर सभा त्या एफेजांत ऑफकोर्स आमकां लागीं म्हळ्यार मंगळूर शारांत आसले बरी न्ही पूण भोंवतणीचे प्रदेश ल्हान जागे आमी हांगातान पळयत आसतना आमकां लागीं खंयसर म्हण दिसता आमकां कायकंबा भोगूंक पुरो मोडबेद्री भोगूंक पुरो या इशीन कासरगोड भोगूंक पुरो या हेर लागीं आमकां खंयचे जागे मोतीक येतात ते जागे आमी चिंतचे जाल्यार तसल्या जाग्यांक एक मंगळूरची एक व्हड एक सभा प्रभाव घालची तसली सभा लिडर्स आसली सभा लिडर्स आमी आदले फावटी स्टडी करता आसतना लिडर्सा विशयान कसले लिडर्स म्हणून आमी पळयल्या तसले लिडर्स समर्पण आसचे वेळ आसचे सोम्याच्या उतरांत वेळ करसूंचे मागण्यांत वेळ करसूंचे आपणाकच पळोवन आपणाचें जिवीत पळोवन ह्या इतल्या तेंपा आदीं हांव हांगासर आसलो ह्या मुखल्या 6 म्हयन्यांनी ह्या मुखल्या एका वर्सान हांव हांगासर वचून पावोंक जाय हांवें हें अशें करूंक जाय तसलो एक उद्देश आसून समर्पण आसून मागण्यांत रावन देवाच्या उतरांत हांव कितलो गूंड गेला म्हणलें पळोवचें तसलें पवित्रत्म्यान भरलेलें भावार्थान भरलेलें दुसऱ्यांक एक साक्ष जावन जियेवचें तसलें रोल मॉडेल जावन जियेवचें तसलें एक सोम्याच्या ताचे सांगाता सलच्यांत
भावरतात एक एक मलगडे म्हणले बरी वाट व्हरतले म्हणले बरी ल्हानांक या उपरांत आयिल्ल्यांक तांकां मुखार वाट व्हरून वेतले म्हणले बरी तसले लिडर्स मेळ्ळे त्या जाळा कितें करता पावल आनी तांची स्ट्रॅटजी ती कितें जावन आसली थंयसर तांकां जबाबदारी दिवन तांकां पवित्र आत्म्याच्या अधीन करून तांचेर उपवासांत रावन तांचेर हात दवरून मागणें करून तांकां सेवा दिवन तांच्या हातांत ते मुखार वेचे जावन आसले ओके ती ही सक्कड ते हांगासर आमी पळयता ते कितें कितें करतात एका प्रमुख शारांत ते वचून थंयसर बिडार करतात थंयसर रावतात आदले हांव चिंता आदल्या एका बायबल स्टडी वेळार आमी पळयल्लें कितें एफेजांत कितलो तेंप रावता हांगासर आमी उडासा काडयात चॅप्टर 20 एफेजांतल्या मालगड्यांक तो आपोवन हाडले तांचे कडेन उलोवन सांगता तुमचे सांगता हांवें कशें दुकां गळोवन म्हज्या हातानच वावर कर कश्ट कर तुमचे तावन कितेंच उतार पाटीन दवरनासतना देवाचें फुल्ल कावन्सील तुमचे तावन पाटीन दवरनासतना सॅक्रिफायस कर कशें हांव वावरलां कशें हांव दुकां गळयलां कशें हांव मागण्यांत करशिलां कितलें हांवें सोंसलां हें सक्कड तुमी पळयलां म्हूण तांकां तो सांगता आनी तांचे सांगता तुमचे सांगता हांव 3 वर्सां आसलो 3 वर्सां तुमचे सांगता कळनासतना मिनत करन वावर करना आसलो देवाचें उतार परगट करनासलो सुवार्ता परगट करनासलो सभा स्थापन करनासलो हे सक्कड तो सांगता तर एफेजान 3 वर्सां तो रावन तांकां तो तरबेत करता लिडर्सांक उठयता आनी तांकां दिवन तो चलता तांकां मेळटात तसली एक ती चावी ते उपाय करतात कोरिंतांत कितले कोरिंतांत 18 म्हयने ते आसले म्हणून आमी पळयता तो आसुल्लो ताचे सांगता दुसरे आसले आमी पळयता अंत्योकांत एका वर्साच्या की चड पयले तांणी थंयसर आसचें आमी पळयता उपरांत परत थंयसर 1 वर्स बरो ते येवचे ते मिनिस्ट्री करून रावचे आमी पळयता बार्नाबासान आपोणान पावला आपोणान 1 वर्स थंयसर रावन ते मेहनत करतात टीच करतात आनी तांकां पयलें थंयसर कितें क्रिस्तांव म्हणलें नांव येता आनी ते तरबेत करतात 13वे अध्याय येता आसतना थंयसर आमी पळयता ते सांगता म्हणून मागतात उपासांत रावतात राखून रावतात आनी उपरांत ते धाडटात धाडची सभा थंयसर जावची आमी पळयता ही तांची स्ट्रॅटजी कंटिन्यू जावनूच आसता सो नेटवर्किंग म्हळ्यार कितें नेटवर्किंग म्हळ्यार प्रमुख एका शहरांत सभा स्थापन करची आनी त्याच सभा ताचे तुयशान चिंतचें न्ही स्वार्थांत रावचें न्ही एकल्याक रावचें न्ही आनी दुसऱ्यो सभा आसल्यार दुसऱ्यो सभा इंडिपेंडंट तुजी एक ही एक तुजी एक सक्कड तशें आजकाल तशेंच जाते आसा पूण आमी एकामेकाक कनेक्ट जावन वॉट दे वर डुईंग ते एकामेकाक हेल्प करतले वाडोवंक एकामेकाक सेवा ते वांटून घेताले पूण आमची कितें जाता आमची एक सभा तुजी एक सभा थंयसर एक सभा थंयसर एकलो पास्टर आनी आमचें तेंच कंटिन्यू जाता आनी थोडे फावटी आमी पळयता थोडे आनी एका सभेंत तावन आनी एकल्याक इन्फ्लुएन्स करूंक आनी थंयसर हाडूंक आमच्यान बरें जाता आमच्या दारादान बरें जाता आमच्यान गिफ्ट्स जाता आमच्यान चड मागणें आसा आमच्यान ती मिनिस्ट्री बळी आसा ही मिनिस्ट्री आसा तुमी हांगा येया म्हूण हें करचे बदलाक कुमोक करचे बदलाक नेटवर्किंग इज हेल्पिंग वन अनदर टुगेदर आमी एका कुटुंबाचे सांदे एका सभेच्या त्या एका मलगड्यांत रावन आमी कितें शिकलें गी तें एकामेकाक वांटून हेल्प करन सहाय करन कुमोक करन आमी रावचें एकल्याक सकला घालूंक न्ही एकल्याक तो तशें करना हें अशें करना म्हणूंक न्ही आमी सांगता मेळून कशें देवाची सेवा करची कशें सभा वाडचे बरी करची कशें तांकां खंयची कुमोक जाय ती कुमोक दिवची तें आमी पळोवंक जाल्यार दीस नेटवर्किंग वर्क्स तांचें कितें जाल्लें देर वॉज ए नेटवर्किंग पूण आमी ते फेल जाल्ले बरी म्हाका बगता थोड्या फावटी आमचे सभा एका जाग्याचेर आसात जबयत पूण तें नेटवर्किंग एकामेकाक येना आमी सांगता मेळटा आमी थोड्यो संगती सांगता कितें आमकां सांगाचें म्हूण बगता थोड्यो संगती आमी सांगना एकामेकाची कुमोक घेना एकामेकाक मागणें आमी घेना आमी सक्कड बरें आसा आमचें सांगता आमी सांगल्यार आनी एकलो चिंता हो प्रयोजनाक पडना म्हणून ह्या आनी एकलो चड ताचें थंय जाता तसलें पुरा कॉम्पिटिशन आसत जाल्यार तें नेटवर्किंग थंयसर जायना देखून पावलान कितें पळयलें तें नेटवर्किंग थंयसर ते एक क्लोज ते मलगड्या सांगता मलगडे म्हणटा आसतना सभेंतले मलगडे न्ही उलोवचे मलगडे सेवक आनी कोण ते आसात की तांचे सांगता
एकवट दवरून एकामेका सांगता एकवट दवरून एकामेका सांगता कुमोक घेवन हे सगळ्यांनी ताचे एक सोम्याचें नांव उंच उबारलेलें सगळ्यांनी वाडचें बरी जावचें तसलें कॉम्पिटिशन नासतना दॅट इज कॉल्ड नेटवर्कींग. त्या दळा कितें जाता न्युमरिकल ग्रोथ जाता, लिडरशिपान ग्रोथ जाता, आमी तें वाडोवंक साध्य जाता. सर ही जावन आसा निमाणी चावी त्या ग्रुपांत. सो नेक्स्ट आमी पळयता थंय मुखार वेता आसतना पावलाचें काळीज थंयसर आसा. रोमांक वसोंक तो राखून आसा आनी तीच चावी आमी मुखार आमी व्हरून येता. पावलाचे ते एक वॉड ते एक काळीज दोन तरान तें थंयसर मॅनिफेस्ट जावचें. सोम्याचें काळीज ओके. एक बापाय बरी वाडोवंक सभेक लिडर्स तरबेत करूंक लिडर्सांक उठोवंक तांकां तेंच काळीज सोम्याचें काळीज तांच्या जिवितांत आसा करूंक प्रयत्न करचे. हार्ट ऑफ ए ट्रू शेपर्ड डिस्प्लेड बाय पॉल इन हीज लायफ एंड मिनिस्ट्री तें आमी पळयता. ताच्या कुटुंबांत ताच्या जिवितांत तें परत आसचें सगळ्यांचेर तसलो एक प्रभाव घालूंक. दुसरें ताचें काळीज कोणा खातीर त्या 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 सभे खातीर सभेंतल्या लोकांनी तांचे थंय जेजूचें सारकें येवचे खातीर हांव परत तुमचें थंय तें सारकें येवचे खातीर हांव प्रसव वेदना हांव भोगता म्हणून गलातकारांक ताणें बरयल्लें बरी. एफेसकारांक तांणी बरयल्लें एफेसकारांक तांणी बरयल्लें न्ही. एफेसकारांक तो मेळटा तांचे सांगता मुखामुखी जाता मालगड्यां कडेन तो कितें उलयता ह्या विशयांत प्रत्येक संदेश आमी आयतारा दीस आयकला. बायबल स्टडीन ती आमी मस्त आयकलां. आमी वर्स बाय वर्स तें स्टडी करता आसतना ताचे विशयांत आमी आयकलां. ते आदेवस म्हणच्या त्या वेळाचेर तांचे मुखार ताचें काळीज उक्तें गेल्लें. आत्तांय हांवें त्या विशयान सांगलें. हांवें तें सांगता आसतना तरबेत करता आसतना लिडर्सांक उठयता आसतना लिडर्स ताका मेळटाले थंयसर. पूण आज तें मेळोंक खस जातात. कित्याक म्हळ्यार आमी सकट बिजी आमकां वेळ ना. वेळ आसल्यार मात्र आमकां करूंक जाय म्हणून आमी चिंता. पूण वेळ आमी सोम्याक दिता आसतना मात ते दाळा सोमी आमचे मुखांत काम करता. ही वील टेक समबडी एल्स हू इज गिवींग हिम टायम. म्हाका तो हांव ताका वेळ दिना जाल्यार तो आनी एकल्याक तो सोदता आनी एकलो ताका मेळटा. एस्तराक मोर्देकायन सांगलें बरी तूं न्हय जाल्यार दुसऱ्या जाग्यात हांव. तूं न्हय जाल्यार दुसऱ्या व्यक्तीत हांव. आमकांय तशेंच तूं न्हय जाल्यार आनी एकल्यात हांव. तुजी सभा न्हय जाल्यार आनी एका सभेत हांव. जर आमी तसलें काळीज घेना जाल्यार तसलें एक एवेलेबिलिटी ते एक सोम्यान सोदता आसतना ताका मेळना जाल्यार देव आमकां उपाय करूंक जायना. आमी चिंतचें मात आमी पुरा सक्कड आमच्या विशयान आमी शाबास करचें या आमकां बेजार जावन नजो म्हणून आमकां आमी होगळसून रावचें पाट तापून रावचें. तशें केल्ले वरवीं सोम्याचें काम जावंक साध्य जायना. देखून हांवें आनी तुवें चड हें आमचें काळीज तें सोदूंक जाय. आमचें इवॅल्युएशन आमी करी जाय आनी मागा जाय सोम्या कडेन. तसलें एक म्हणजे तें जावं दी सोम्या. तसलें काळीज पावलाक असलें काळीज म्हाकाय तूं दी, आमच्या सभेंतून दी, आमच्या लिडर्सांक तूं दी. आनी तसलें काळीज आसलें लिडर्स आमचे मदें उठय. तसले एल्डर्स त्या एफएस सभेंत आसले तसले एल्डर्स आमचे थंय तूं उठय. ते अंत्योक सभेंत आसले तसले एल्डर्स आमचे थंय उठय. आनी पावलाक मेळ्ळें ते 13व्या अध्यायांत 14व्या अध्यायांत 23व्या वचनांत आमी वाचचें बरी. चॅप्टर 14 वर्स 23 आमी वाचचें बरी. ते तसले मालगडे आमकां जावंक तूं फावो कर. आमचे मदें तूं उठय. आमचे मदें आसल्ल्यांक तसलें काळीज तूं दी आनी तांचे मुखांत उरती कामां कर म्हूण सांगून. सो थंय पावलाचें काळीज तर आनी एक चावी समर्पण तें सभे खातीर सभेंत लिडर्स आसा करूंक ताचे बरीच तसले लिडर्स आसा करूंक. तिमोथीक बरोवन तो सांगता 1 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 2 आमी पळयता तें. सो कितें म्हणटा तुका हांवें कशें तें एक शिकोवन दिली की तशेंच ती शिकोवन घेवन ती शिकोवन दुसऱ्यांक दिवंक सामर्थ्य आसलें तसलें मनीस. सामर्थ्य आसलें म्हळ्यार शिकोवंक दिवंक न्ही. कसलें शिकोवन तुवें पाळिनातल्यार तुवें कालें शिकोवचें. देखून तो सांगता तिमोथीक तुका हांवें दिल्ली शिकोवन तूं पाळटे आसाय तितू शिकोवन आनी एकल्याक पाळटेल्याक तूं शिकय. ताणें ती पाळण आनी एकल्याक पाळूंक करचें बरी. आनी तें सायकल तशेंच चलते आसता आसतना सभा मल्टिप्लाय जाता. ती एक व्हडली चावी ती. तशें जावचे खातीर
आमचे मागणे. आणि पावलाचें काळीज आनी एक कलय काळीज, ओ अनटू मी इफ आय डू नॉट रीच द गॉस्पल. त्या सुवार्थे खातीर ताणें कितेंच फाटीं सोडलें ना. ती सुवार्थ व्हरचे खातीर आय बिकेम एवरीथींग ऑल टू एवरी वन म्हणलें बरी. त्या अर्थान तो कितें म्हणटा, सो दॅट एटलीस्ट सम कूड बी सेव. हांव हर एक संगत जालो. हांव बेपाऱ्याक वळख जालो, दुबळो जालो, हातांनी काम केलें हांवें, हर एक सांडलें. कशें पुणी कोणाक पुणी सुवार्थ पावचे खातीर हांव सर्व जालो तो म्हणटा. टेंट मेकर जावन कंटिन्यू केलें ताणें. हर एक कडेन तो गेलो आनी ते सुवार्थेचें काळीज ताचे सांगत आसलें. सभे खातीर काळीज आसलें. सुवार्थ दिवन बचाव करणं तितलेंच न्ही ताचें काम. बगार तांकां ती सुवार्थ मेळाशी करूंक, आत्मे बचाव जावंच. हर एका जाग्याचेर वसनांतल्या जाग्यांचेर ताणें गेल्ले तितले जागे खंयचेच नात. ताणें केल्ले परी ताणें सोंसलें तसलें कितेंच ना. आनी खंयच्या खातीर सुवार्थ वचून तांकां मेळचे खातीर, नव्या जाग्यांनी थंयसर शीस जावचे खातीर. आनी उपरांत कितें तें शीस तें सोम्याती वाडचे खातीर, तांणी लिडर्स जावचे खातीर, आनी वचून तांणी तेंच करचे खातीर मल्टिप्लिकेशन तें जावचे खातीर ताचें काळीज ती जावन आसा. व्हरती एक चावी सोम्या आमकां ती आमकां तसले लिडर्स आमचे मदें तूं उठय. म्हज्या भावाक तूं उठय, म्हज्या भयणीक तूं उठय, म्हाका तूं उठय. आनी म्हाका तसलें काळीज तूं दी मागणें करूंक तसलें जावचे खातीर म्हणजे तें एक समर्पणाचें. आनी सांपावल कितें करता तें ऑलरेडी हांवें कुडसून जालें थंयसर. एंड इट इज बोल्ड विटनेसींग एट एवरी ऑपॉर्च्युनिटी. हर एक मेळिल्ल्या अवकाश तो सोडचो नासतना तो उपयोग करता. आमी पळयता ताच्या 11च्या त्या मिसावांत रोमाक तो बायसर वेच्या त्या वेळाचेर ताका कसलें पुरा जाता. ताका मारूंक जिवशी मारूंक ते सोदतात, पूण तो वेता. आनी ताका सोमी सांगता, तुका कोणूच कितेंच करूंक शकनात. तुवें हांगासर कशें तुवें साक्ष दिली तशेंच तुवें रोमान ती साक्ष दिवंक आसा म्हूण सांगून. आनी तो रोमाक वेता आसतना राया मुखार रावता, गव्हर्नरा मुखार रावता, दोगांक गव्हर्नरा मुखार, फेलिक्स आनी एकल्या मुखार, जुस्टुसा मुखार. एक गव्हर्नर फेलिक्स आनी एक मागीर फेस्तूस आनी एकलो फेस्तूस ताच्या मुखार तो रावता. राय अग्रिपा मुखार तो रावता. आनी उपरांत 11 खंयसर तो वचून रोमांत सीझरा मुखार तो सयत वचून रावता. ताच्या घराण्याक सुवार्थ दिता. ताच्या घराण्यांत भितर तावन ताचे थंय तर थोडे बचाव जावचे आमी पळयता. हर एक तो कितेंच माल्टाचेर ते शिपरेक थंयसर जाता आसतना ते सोंसून व्हरता. ताचे दिश्ट एकूच कितें जावन आसा, थंय वचून सुवार्थ दिवंक, थंय वचून रावोंक. कितें देवान ताचे कडेन उलयलां की तें सक्कड करचे खातीर. सो आय एम नॉट अशेम्ड ऑफ द गॉस्पल ऑफ क्रायस्ट. रोमागरांक बरोवन तो सांगता, पयल्या अध्यायान 16व्या वचनांत तो सांगता, हांव क्रिस्ताच्या सुवार्थे विशीं कितेंच लजना. कित्याक ती जावन आसा सकत साल्वासावाची, सकत हर एकल्याक पात्य हर एकल्या थंय काम करची देवाची वर्ती सकत ती जुदेवांक पयल्लें आनी उपरांत ग्रेकांक म्हूण तो सांगता. आनी ताची जिणींत तसली ती जाल्ली आमी पळयता. तो लिव्ड एंड ब्रीथ द गॉस्पल. तो जियेलो आनी तो ताचो उस्वास ती सुवार्थ जाली म्हणलें आमी पळयता. आनी तांकां तो तरबेत करच्यांत, सोम्या तें वाडोवचें बरी करच्यांत तो मुखार गेल्लो आमी पळयता. आनी तिसरी चावी ह्या भागांत आनी कंटिन्युएशन ते नंबर तुमी उडास दवरचें म्हणना आमी पळयता फेथफुलनेस टू द विजन. ताच्या त्या 11च्या त्या घडयांनी तो सांगता, कितें म्हणटा, आय वॉज राया मुखार अग्रिपा राया मुखार रावन तो सांगता चॅप्टर 26 तो सांगता, आय वॉज फेथफूल टू द आय रिमेन्ड फेथफूल टू द विजन म्हूण सांगून. ओके, सो चॅप्टर 26 तें वचन आमी पळयता. थंयसर हांव वचना, पूण सुरवेर तें ताका विजन तें मेळचें आमी पळयता 9व्या अध्यायांत.
ताचे दोळे उक्ते करता स्वामी, ताचे दोळे उक्ते करता आनी ताका नवी एक दीस दिता, अत्म्यांत तो दीस दिता, ताका दाखयते रावता. ह्या दिसांनी स्वामी म्हजे कडेन मस्त ह्या विशयांत उलयता. म्हज्या संदेशांत तुमी आयकलां, पूण हांगासर बँगलोर आयिल्ले तेन्ना म्हज्या पुता सांगता रावून आमी उलयता आसतना हांगासर कितें घडतें आसा, दुसऱ्यांचे सेवकांचे संदेश थोडे आयकूंक म्हाका मेळटात. हांव वाटेन येतना ट्रेनाचेर एक बूक वाचून आसलो, ओपन हेवन्सा विशयांत. उक्तें मोळाब म्हळ्यार कितें, अंतराळ म्हळ्यार कितें, आमकां मसूनाक समजना जावंक, पूण देवाचें तें एक वर्ते प्रेजन्सान देवान तें उक्तें करता आसतना तुका तें एक रेवलेशनाचें एक जागो, एक उगडापणाचो जागो तें उक्तें करता आसतना तें पळोवंक शकचें. देव कितें सांगता आसतना, देव दाखोवंक कशें आसतना तें पळोवंक शकचें. देव तुका आयकूंक कितें सांगता गी तें आयकूंक शकचें. आमी मस्त संदेश आयकता मस्त पटी, आमी सबार सेवकांक आयकता मस्त पटी, युट्यूबाचेर कनेक्ट करता मस्त पटी, कितले पुरो मेसेज आयकता, पूण आमी आयकूंक शकना पवित्र आत्मो कितें आमकां सांगूंक शकता. ओ गॉड, आमचे थंय तें एक आशा आसा गी देवा. जेजून म्हणलें तें उतार, Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. आज आमी सेवकाच्या तोंडान तावन येवच्या उतराक आमी आयकूंक चड आशेता गी. ह्या देवाच्या तोंडान तावन येवचें उतार तें आयकूंक आमी शकता. ऑफकोर्स तें येवचें सेवकाच्या मुखांतूच, पूण आमकां तें देवाच्या आत्म्यान तें वगडापणान आमकां तें आयकूंक जावचें बरी देव करीत जाल्यार. सो हांगासर आमी पळयता सांपावलाक त्या नव्या अध्यायांत अपोस्तलांच्या दंडुतांच्या कृत्यांत ताचे दोळे उक्ते जाले, ताचे कान उक्ते जाले. तो म्हणालो, लॉर्ड वॉट शॅल आय डू, हांव कितें करूं सोम्या. आनी ताका सांगता, तुका हांव दाखयता, तूं ह्या शहरा भितर वच, थंयसर तुका सांगतलें तुवें कितें करूंक आसा, कितें तुवें सफर जावंक आसा, कितें तुवें सोंसूंक आसा म्हज्या नांवा खातीर, आनी तुवें कोणाक मुखार तुवें वचोंक आसा. अनानियासा कडेन देव सांगता. आनी उपरांत चॅप्टर 26 अग्रिप्पा मुखार तो रावता आसतना तो सांगता, आय वॉज फेथफूल टू दीस हेवनली विजन. खंयचें हेवनली विजन? तो सांगता, तुका वचून सुवार्ता प्रगट करूंक अनबावड्यांक, जुदेव न्हय आसल्ल्यांक तुका हांव म्हजो सेवक जावन अपोस्तल जावन तुका नेमक करता. आनी थंयसर आरंभ जाता. ऑफकोर्स पेद्रू मुखांत तें आरंभ जाता. आनी पेद्रून तें आरंभ केल्लें दार, तें उगडलेलें दार, कित्याक म्हळ्यार ताका देवान चाव्यो दिल्ल्यो म्हूण आमी वाचता थंयसर. आनी त्या चाव्या मुखांतर उक्तें जाल्लें तें दार तें उक्तेंच उरचें बरी. आनी तांतूं तो धांवता, सक्कड ताची धांव ती त्या भावार्थान तो धांवता, देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणान तो धांवता, विधेय जावन तो धांवता, देवाचो ताळो परत परत आयकोन तो धांवता, उत्तेजन करून तो धांवता, सॅक्रिफायस करून तो धांवता. उते एक भितर तावन तसले एक ते प्रसवाचे एक तसले एक काळीज घेवन, तसले एक प्रसूत जावच्या खातीर देवाच्या जेजूच्या सारक्याची, जेजूचें काळीज आसली तसली एक सभा, तसलो एक लोक सोम्या खातीर तो तयार करूंक, सभा स्थापन करूंक तें काळीज घेवन तो धांवता. आनी तो म्हणटा, आय वॉज फेथफूल टू द हेवनली विजन. आनी तें जावन आसा आमचें काम. देवान आमकां आपयिल्लें तें मस्त पोटी आमचें गमन वडोली हांवें सांगलें तें आमचें गमन दुसरे कडेन व्हरूंक सैतान प्रयत्न करता. आमकां देव विजन दिता थोडे पोटी. आमकां त्या वेळार आमी जाणा आसा, आमी रडटा, आमी मागणी करता, खतखत्या उमाळ्यांनी आमी मागता, पूण केदळा सैतान आमचे विरोध उठोवन मिसअंडरस्टँडींग या दुसरें खंयचेंय कितेंय हाडटा जाल्यार थोडे फावटी पिडा हाडटा जावेत, या थोडे फावटी मनस्ताप हाडटा जावेत, या थोडे फावटी उपराट हाडटा जावेत, थोडे फावटी गॉसिप हाडून, थोडे फावटी मनस्ताप हाडटा, दुसरे फावटी खबरो आमी आयकूंक मेळटा, दुसऱ्यांनी कोणी साळवांचें आमी पळयता. सो हें सक्कट जावचें सैतानान काम करचें. कित्याक आमचें तें विजन, आमकां दिल्लें तें दर्शन, आमकां दिल्लो तो शेवट, आमकां दिल्लें तें एक कितें करूंक आसा गे म्हणलें तें काम, तें कॉलिंग, तें मॅन्टल, तें कितें आमकां असायनमेंट दिलां, हर एक तें तांतूं आमकां दुसरे कडेन व्हरचे खातीर सैतान तें एक झुजांत आमकां सोलोवंक तो प्रयत्न करता. पूण सांपावल फेथफूल, विश्वासी अखेर पर्यंत विश्वासी, आनी तेंय उडास आमकां दवरूंक आसा.
डू नॉट डिस्पायज द डे ऑफ स्मॉल बिगिनिंग्स. ल्हान ते संगती आरंभ जाल्लो तो दीस विसर नाका. देवान तुजे कडेन ल्हान ते संगत उलयल्ली ती तूं फेथफूल जावन तूं मागोनूच तें रावशी जाल्यार देव तें चड तें करतलो, चड तें करतलो. दोन मासल्यो आनी 5 उंडे कशे मल्टिप्लाय केले गी तेंच करूंक शकचो देव. हर एक ते मल्टिप्लाय करून उपयोग करूंक शकतलो. पूण तूं फेथफूल जावन विजना खातीर फेथफूल जावन आसची जाल्यार डायवर्ट करूंक न्ही. ह्या म्हजो ताळो आयकूंक हांव इम्पॉर्टंट म्हणचे खातीर न्ही. सांगाता मेळोन कूड जावन मागण्यांत ताचे मुखार रावून फेथफूल टू द विजन दॅट गॉड हॅज गिवन. जेजू बरी जावच्याक, मागण्याची सभा जावच्याक, खतखत्या उमाळ्याच्या मागण्याची सभा जावच्याक, पवित्र सभा पवित्रपणाक वेंगलेली आशेवची सलवले तांदळा परत उठोवन सोम्या कडेन मागोवन ताच्या पवित्रत्म्याक समर्पण दिवन पवित्रत्म्यान रास करची तसली सभा, मोग करची तसली सभा, एकामेकाचो मोग करची, सोम्याचो मोग करची, सोम्याचो मोग करची, सोम्याक फेथफूल जावची, एकामेकाचो मोग करची, एकामेकाचो राखणो जावची, एकामेकाक प्रोत्साह करची, एकामेकाक तिदूंची सांगता वळोवंक साध्य करची तसले एक फेथफूल टू द विजन आमकां देवान दिल्लें तें विजन कसलें तें ताचे तातूं परत ताचे कडेन सोदून आमकां नवें कितेंय तूं सांगताय गी हें कशें सारक्या रितीन आमी पोंताक पावोवंक साध्य जावचे बरी कितेंय नवें तूं सांगताय गी तेंच सांपावलाक तशेंच ताणें केलें. फस्टाक ताणें सांगलें तांकां धाडलेल्या सेवेक तांकां तुमी विंगड करात ते वचून येत म्हणून. आनी ते वेता आसतना तांकां सांगता हांगासर वचनाका हांगासर वचूं, हांगासर वचनाका हांगासर वचूं. आनी उपरांत त्या जाग्यांक परत तो धाडटा. ऑफकोर्स आसियाक वचोंक नांगी मागीर तो गेलो, बिथिन्याक वचोंक नांगी गेलो तो. पूण त्या वेळार सोम्यान खंयसर ताका सांगलें की थंयसर तो गेलो. देखून आमकां कितेंय आमकां दिल्लें तें दर्शन सारकें जावचे खातीर देवा कितेंय नव्या रितीन तूं आमचे कडेन उलोवंक सांगताय गी, नवें कितेंय करूंक सांगताय गी तें आमचे कडेन उलय. देखून आमकां तसलें खाण दी, तसलें एक समर्पण आनी निमाणीची चावी आयची आनी आमच्या ॲक्सांतल्यो सर चावयो हाचे सांगत हांव मुग्धूक अशें येता. प्रिचींग एंड टिचींग एट रोम वायल बीइंग अंडर हावज अरेस्ट फॉर 2 years. आमी रोमाची ती चावी ऑफकोर्स आमकां ती त्या मट्टार लागू न्ही पूण थंयसर कितें चावी ती जावन आसा टिचींग एंड प्रिचींग एट रोम तुका दवरलेल्या जाग्याचेर. आतां खंयसर तो आसा सांपावलो रोमान तो आसा. 2 वर्सां थंयसर तो आसता म्हण आमी पळयता. हावज अरेस्ट म्हणलें बरी त्या घरांत ताका फ्रिडम आसा घरांत थंयसर आसूंक. कोणूय ताच्या घरा येत, कोणाय की ताणें मेळयेत पूण आयिल्ल्यांक सगळ्यांक तो स्विकार करता. आमी त्या 11 भागांनी वाचचें जाल्यार चॅप्टर 28 आमी वाचचें जाल्यार 11 त्या उतरांत तो 2 वर्सां थंयसर त्या एका घरांत तो रावलो आनी कोण ताचे सशन आयले तांकां हर एकल्याक ताणें ताका घेतलें. And preaching the kingdom of God and teaching the things which concern the Lord Jesus Christ with all confidence, no one forbidding him. तो फेथफूल रावलो, विश्वासी रावलो आनी ताणें कितें केलें? प्रीच केलें, टीच केलें. ताणें ते संदेश दिलो, सुवार्थेचो संदेश दिलो, प्रोक्लेम केलें, प्रोक्लमेशन आनी टिचिंगी ताणें दिलें. क्रिस्ताची सर शिकोवन प्रोक्लेम केलें कितें? सुवार्ता कितें? जेजू सोमी म्हूण सांगून, जेजू मेलो, जेजू जिवन जालो, जेजू परत येता म्हूण सांगून ती सुवार्ता ताणें केली. आनी जेजून शिकोवन दिल्ली शिकोवन सकट ती एपिस्टलांत कितें आमी बरयता बरयल्लें आमी पळयता त्या सर पत्रांनी आपोस्तलांच्या धर्मच्या कृत्यांत तांणी उलयल्लें आनी जेजून त्या सुवार्थ्यांनी कितें सांगलें तें सकट आमी पळयता. तातूंत सकडांत आमी वेचाक गुंडायक वेचाक आनी ते खंय तावन तें मूळ खंय तावन आयलें पोरण्या तेस्तामेंतांत तातूंत प्रवादांत धर्मशास्त्रांत सकडांत तावन आसलें तें सकड येवन ते करीत रावलो. देखून आमी आशेवंक सोम्या हर एक तुजें उतार सकड तें आमकां घेवंक तूं साध्य कर. आनी ह्या सभेंत आमकां खंय तुवें दवरलें तें सकड ताका आमी विश्वासी रावंक पावलाचें काळीज आमचें थंय आसूंक. सभे खातीर सभेंतल्या लोकां खातीर चड देवाचे म्हणयार देवान विंचरले तसले लिडर्स मालगडे मुखेली उठोवंक कालते
सेवकाचे मनोभाव आसले, मागण्याक दिल्ले, पवित्रत्म्यान भरलेले, उतरांत वेळ करसूंचे, देवाक वेळ दिवचे, सोम्याच्या घरा खातीर उर्बेन भरलेले, सॅक्रिफायस करतले. हांगासर आसा सोम्या म्हाका उपयोग कर म्हणटले. तसले आमचे मदें आसूंक आमचे मागणें जावं दी. आमी समर्पण दिया ह्या वेळाचेर. सगळें कितें केल्लें पवित्रत्म्याच्या ताळ्याक आमी कान दिवचे तसले, विधेय जावचे तसले, ते स्तुती करचे तसले, मागण्यांत रावचे तसले, ताणें दिवचे हर एक अवकाश घेवचे तसले आनी अवकाश रसून दिवचे तसले आमी जावचे खातीर मागया. येया आमी मागणें करया ह्या वेळाचेर. हालेलुया. मोगळा सोम्या हो वेळ आमकां हांगासर दिल्ल्या खातीर आनी कितल्यो त्यो चावयो आनी थोड्यो मास्टर कीसी, थोड्यो सबार चावयो त्यो पवित्रत्म्याचे ते एक वर्स जावन आमकां तुवें दिलाय आनी त्या कृत्यांत परत्यान आमकां सांगताय. आमचे कडेन परत परत तूं उलयताय. सोम्या पवित्रत्म्या तुका आमी लाल येताव, तुका आमी जाणा जावंक आशेताव, तुजी चलोवणी आमी आशेताव, तुजी ती नियंत्रीत सेवा आमी आशेताव, तुजें प्रकटन आमी आशेताव. तुवें आमकां आमचे कडेन उलोवचें आनी तुज्या ताळ्याक खाण दिवचें तसलें ते एक आयकुचें कान आमी तुजे लागीं मागताव. आमकां तें साध्य कर सोम्या. आमकां तें उगडापण दी सोम्या. आमचे खातीर सोम्या तें एक ओपन हेवन्स तूं आसा कर सोम्या. तुजें प्रकटन दिवन तुका पळोवंक आमकां साध्य कर देवा. बापा आमकां आमी तुजे लागीं मागताव. आमकां एक दर्शन तें सर्गीचें दर्शन आमकां पळोवंक तूं साध्य कर. जेजूक पळोवंक, जेजूक सताच्या महिमेन पळोवंक तूं साध्य कर. बापाचें काळीज अर्थ करून घेवंक आमकां साध्य कर. एक मोगाची सभा आमकां तूं कर सोम्या. आमकां वगेत रावंक तूं सोडनाका. हर एकल्याक आमकां कितें आमी करूंक जाय तें आमकां तूं दाखोवन दी. आमकां तें करूंक तूं साध्य कर. हर एकल्यान आमी तें करता आसतना सोम्या बापा त्या दाडा आमची सभा ती वाडोवंक तूं साध्य कर सोम्या. आमकां तूं परिपक्वतेक हाड सोम्या. आमकां चड मागण्यांत तूं व्हर सोम्या. आमकां तुजें काळीज तूं दी सोम्या. बापा आमकां साध्य कर. सभे खातीर पावलाचें काळीज आमकां तूं दी. सभे खातीर आमकां त्या एका मोगांत वाडोवंक जावचें तसलें काळीज आमकां तूं दी. नास जावच्या आत्म्या खातीर आमकां तसलें काळीज तूं दी सोम्या. आमकां तें आमचे फर्स्ट कॉन्टॅक्ट्स, आमचे पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट आमचे तें खंयचें तें आमकां तें उपयोग करूंक आमकां साध्य कर सोम्या. आमकां साध्य कर सोम्या. कोणाचेर आमी प्रभाव घालूंक शकता की तांचेर तुज्या राजाचे प्रभाव घालूंक, तुज्या मोगाचे आनी कृपेचे प्रभाव घालूंक आमकां साध्य कर सोम्या. आमी समर्पण दिताव. आमच्या सभेक तुका समर्पण दिताव. सर सभेक तुका आमी समर्पण दिताव. सर लिडर्सांक तुका समर्पण दिताव सोम्या. तुजो विशेष एक प्रकटन ह्या दिसांनी जावं दी तुज्या सेवकांक, तुज्या सभेंतल्या लिडर्सांक, तुका मागण्यांत सोदतल्यांक, तुका आशेवच्यांक ती आशा आणखी बळ जावं दी सोम्या. पवित्रपणाक लालेवचे ते एक आशा काळीज चड जावं दी सोम्या. तुज्या उतरा खातीर तान तूं चड कर सोम्या. पवित्रत्म्या तुज्या चलोवणे खातीर, तुज्या देण्या खातीर, तूं उपयोग करचे खातीर सोम्या आमकां चड ताणें तूं कर. चड मागण्यान तुका सोदूंक तूं कर. आराधनाचें आमकां तूं कर. आमचें आराधन फकत एक कंतार जावन उरोवंक तूं सोडनाका. बगार कश्ट जावच्या त्या वेळाचेर तुका तें वातावरण बदलूचें तसलें आराधन आमचें जावं दी. आयतारा दिसा 2 घंट्यांक मात्र न्ही, बगार आमच्या जिविताच्या त्या हर एका दिसा सोम्या तुका सोदूंक आमकां साध्य कर. तुज्या उतार वाचूंक तूं साध्य कर. मागण्यांत रावंक तूं साध्य कर. आराधन करूंक तूं साध्य कर आनी तुका पळोवंक तूं साध्य कर. आनी हर एका घडये तुका कनेक्ट जावन रावंक पावलो. तुका कनेक्ट जावन रावलो गी. हर एका दिसा तुजो ताळो ताका आयकलो गी. हे सांगले मात्र न्ही, बगार तवळ तो आयकलो गी. आनी तें असायनमेंट तें बदलत आसतना सोम्या तुवें तें प्रत्येक त्या वेळाचेर कितें सांगलें गी तें आयकूंक तो शकलो गी. तशेंच आमकांय म्हाकाय सोम्या आमकां सबारांक हांगासर आमी आशेवचें आसाव. सबार जाणां आमी दुखां गळोवचें आसाव. सबार जाणां आमी तुज्या मुखार मागण्यांत रावचें आसाव. तुजें एक वर्थे खाम जायचें म्हूण सोम्या आमकां कितेंय आमी बदलावन करी जाल्यार, नवें कितेंय करीत जाल्यार तूं आमकां शिकय, आमकां तूं दाखय सोम्या. बापा हांगासर आसल्या हर एकल्याक तूं एक विशेष तुज्या राजाच्या महिमे खातीर उठय म्हूण हांव मागता. बापा
बापा आनी आमच्या ह्या चॅनलाक तूं आशिर्वाद कर. ह्या चॅनला मुखांत दुसऱ्यांक पावोवंक आमकां साध्य कर. कोंकणी उलोवच्या सबार लोकांक आमकां पावोवंक तूं साध्य कर. तांकां तूं आपड सोम्या. आनी हे उतार आयकोनच्या युट्यूबाचेर आयकोनच्या हर एकल्याक तुजे आशिर्वाद तूं दी. तूं तांचे थंय एक आशा उक्ती कर. तांकां तुज्या राजाच्या महिमे खातीर तूं उपयोग कर सोम्या. तांकां एक सुवार्थ व्हरण्याचें आयदन जावन आनी लुवण कर. तुज्या राजा भितर आत्म्याक हाडूंक जावचें तसली आयदनां तूं कर. सेवक तूं कर बापा. आनी आमकां तूं चड आनी चड उपयोग कर. आनी ह्या वेळा खातीर तुका अर्घ दिता बापा. आमकां हांगातावन तूं आमकां समाधानेन तूं धाड. आमच्या घरांत तुजें एक विशेश प्रेझन्स आसो जावन दी सोम्या. तुज्या उतरांत तावन आमकां चड आनी चड प्रकटन तूं दिते राव सोम्या. तुका जावं दी महिमा. ह्या वेळा खातीर तुका अर्घ दिता मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन.